थोडोसो लोक समुदाय पण आम्ही निराश जावचे न्हय आमकां बरोसो आमी दवरुया सवका सवका मुखार आनी थोडी थोडी करून मनशां येतली हो बरोसो आसा तुमकां तो ह्या महिन्यात आमी कसलो वाग घेवया आमी सदांची भाशेन दुयेंतींक जाणट्यांक आनी गरजेवंतांक भेट करूया आनी तांकां बरोशान जिवंक उर्बा दिवया ओय सारकें तुजें बरोसो आमकां फटयना हो ह्या वर्साचो विशय मनान दवरुया आनी दुसऱ्यांक बरोसो दिवंक वावरुया ह्या म्हयन्याचो वावर आमी आयजूच तांक सुरू केल्यार बरो न्हू होय होय तशें करूया आमी आतां वयता सगळे आमगे जाणटे माय आहा न्हू ते आमी भेट करूया बरें कितें म्हणटात तुमी आतां भेट करूंक तयार आसात तुमी बरें तर आमी आतांच या ओ मागरेट बरें आमगे बाय कोण हांव वळखता कोण बाब न्हू ते प्रेस्ताची मागणी बी दिल्या तुमी होय फादर म्हयन्या येवन फादर तुमी आमकां दिला बरें तर आमी येतात तुमची मायची सारकी काळजी घ्या आनी परतून आमी कोकरी घेतली देव बरें करून तुमकां सगळें तुमी आमकां सदांच भेट येवन आमचो बरोसो हाडयतात ओ फियांक तुमीची ये आतां समुदायाची जमात आसली न्हय आंटी आमी चितलें तुकाय भेट करूं तुगे चड मेळटा न्हू चड आहा गो भितरी इंटरव्यू गेल्लो पास जालो ना ताका लागून सारको बेजार जाला जायते इंटरव्यू दिले तेणे म्हळ्यार कसलोच फायदो जालो ना मागीर हांवूय बेजार आसताले आनी समुदायाकूय येवना मामी कोण आयले आंटी अंकल कशे आहे तुम्ही बाबा प्रेस्टन आमी आयकलां तूं इंटरव्यूक लागून बेजार आसा म्हणून निराशी जाय नाका बाबा बरोसो दवर बरोसो आमकां फटयना ओय बाबा आमी तुज्या पासून मानतली देव बरो कर तुमकां सगळ्यांक तूं आमगे थिंग येयना पेट दील तुमगे पुताकूय बरोस दील देखून ओय बाबा देवाचेर बरोसो दवर तूं एक दीस इंटरव्यू पास जावन बरी तुका सर्वीस मेळटली देव बरें करूं तुमकां तुमी म्हजो बरवसो वाडयलो तुमकां लागून हांव म्हजो बरवसो देवाचेर दवरता आमी येतात आणि हांव तुमकां सांगता देवाचेर बरवसो दवरात कित्याक बरवसो आमकां